Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वाईटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्या, पगार ताका सासणी जिवीत मेळच्या. चॅप्टर 5 वर्स 43 to 45. अशें सांगलेलें तुम्ही ऐकला, तुझ्या पेल्याचो मोग कर आणि तुझ्या दुस्मनाचो द्वेष कर. पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा आणि तुमकां दग दितल्या पासून मागा. अशें तुम्ही तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14. तुम्ही कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सरेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुम्ही शांत रावा. साम 23. जेजू बरो गवळी. सरेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणयना. 5व्या सरावाच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. कालक्या फालक्यान हांव चलां तरी कसलेच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजी सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथे तेलान मागताय, म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितेली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो.